पण ग्राउंड लेवलाचेर जेन्ना कामां मेळपाक दिवपाचें आसता तांकां कामां मेळना आनी हांगा फेवरिजम जे चल्लां त्या भशेन हें जाता. पण ते पळय लँड कन्वर्जनाचेर तुमकां दिसता आसतलें की आयज हो सरकार जो आसा तो मुखेलमंत्री आसतलो, DCP मिनिस्टर आसतलो, हे मोस्ट बेनिफिशियल आसूंक शकता. अशेंय म्हणटात की तुमी RGP सोडपाक सोदता. इज इट ट्रू? पळय आमी कशें आसा RGP जी सुरवात आसा ती आमी केली आनी आमी एक एकटे जावन जी RGP वांगडा हाडल्या. खुबशे वयर सकयल जाता आनी तुमकां खबरच आसतलें पॉप्युलर जनता पार्टी बद्दल. ताजे बद्दल तुमचें ओपिनियन कितें? पळय कशें आसा हांवेंय पळयलां आनी खुबसो बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स युथाच्या मदल्यान येयला आनी खरें म्हटल्यार हे You're watching Popcorn with PU, Goa's leading podcast channel. Hi guys, I'm Priyanka Naik Desai and you are watching Popcorn with PU. Today we are at my favorite place, which is Terra by Ocean Palm Goa. Terra is their restaurant, on Ocean Palm is resort. But today we are going to have a heated argument, and to discuss something like this we definitely need a calm place. And that is why I'm over here to enjoy my best food, best vibe, as well as heated discussion at Terra restaurant and Ocean Palm resort. Looking for the perfect getaway in North Goa? Welcome to Terra Restaurant at Ocean Palms Resort, where great food meets beautiful vibes. From stunning interiors and cozy corners to dishes that are as delicious as they are Instagram-worthy, every moment here feels special. Whether you're planning a family dinner, a date night, or a relaxing staycation, Ocean Palms Resort has it all. Good food, peaceful stays, and unforgettable memories, all in one place. Visit Terra Restaurant at Ocean Palms Resort and experience the best of Goa. Politics is something in which everyone is interested. Even those people who say that I am not into politics are also giving a kind of political statement. And politics is more kind of Goa's weather. One moment it is very calm, very peaceful, and next moment it's extremely windy, extremely stormy. To have this heated discussion, we have with us one and only Viresh Bodkar, MLA of Goa. So let's welcome him. So, sir, thank you so much आमच्या पॉडकास्टार येवपाक. How was your ride? थँक्यू तुमकां म्हाका आयज तुमच्या पॉडकास्टान आपयलो म्हणून. बरी आसली. सद्याक मातशें ट्रॅफिकूय आसा, पावसूय आसा, सो मातशें स्लो पावता बिकॉज वी हॅव टू बी सेफ वायल कमिंग. सो तुमकां कितें म्हणू? मिस्टर बोरकर म्हणू, विरेश म्हणू, या सर म्हणू, कितें म्हणू? कितें म्हटल्यार जाता, विरेश म्हटल्यार जाता. ओके. एवरीवन नोज यू एज अ पॉलिटिशियन. एक MLA म्हणून वळखतात, प्रॉब्ली सगळे गोंयकार वळखतात. But today I want to know Viresh Bodkar as a person. Tell me who is Viresh Bodkar, एक politician सोडून. विरेश बोरकर म्हटल्यार तुमच्या भशेन सादारण आमी म्हणजे गोंयकार म्हणटा की सुशेगाद रितीन काम करपी जावं सुशेगाद आमचें गोंय जें आसा तें फील करपी असो हांवूय एक गोंयकार. सो गोंय जें आसा म्हटल्यार एन्जॉय करपाक लागून तुमी पळयता आसतलो जो सेम आमचो गोंयचो आसा तो सेम आमी एन्जॉय करता. तशेंच एकामेका वांगडा जुळोन रावता. आमची कल्चर तुम्ही पळयला, हेरिटेज जो एक युनीक आसा अख्ख्या देशान अख्ख्या वर्ल्डान म्हणपाक शकता. आनी सगळे धर्माचे सगळे जातीचे लोक आमी एकटे रावता. तसो हांवूय एक गोंयकार, जो गोंयकारा वांगडा जुळोन रावपी मनीस. आनी जी परंपरा आमची आसा ती फुडें टिकोवन दवरपाचो हो प्रयत्न आमचे तरेन आमी करता. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांनी तो आपणा स्वाभिमानान ते फुडें व्हरपाक जाय. आनी हांवें आमी जेन्ना सुरवातीक आमचे स्कूल टायमाच्यान ल्हानपणांतल्यान जो आमकां फील येतालो तोय फुडें आमचे फुडले पिळगेक तोच फील गोंयचो येवचो अशें तरी म्हाका दिसता. जो आमचे गोंयकारपणा भितर युनिटी आशिल्ली, जो मोग आशिल्लो तोच कंटिन्यू आसता. हय, डेफिनेटली तशें आसपाक जाय. ओके. तुमचे एक एवरीडे लायफ कशें आसता? एवरीडे लायफ म्हटल्यार पयलू म्हटल्यार आमकां मातशें बिजी उरता. कित्याक सकाळचे लोक मेळपाक येता, सांजेय आसता. पब्लीक सर्वीस कशी आसता त्या भशेन आमकां लोकांचें आयकुचें पडटा. इश्यूज जे आसता तेय जाणून घेवचे पडटा. कामां म्हणल्यार कॉन्स्टिट्युन्सी वर्क, असेंब्लीचे वर्क आसतले, कमिटीज मिटिंग्स आसता. सो तेजें प्रिपरेशन जावं तेंची मिटिंगे अटेंड करपाक जाय. सो ज्या तरेन लोकांक कितें जाय त्या तरेन आमकां वागचें पडटा. त्या भशेन
आमकां फुडें जो निकाल आसता म्हणजे सोल्युशन कितें आसा तो सोल्युशन दिवपाक जाय. सो लोकांची खूब एक्सपेक्टेशन आसता आमचे कडल्यान. आमदार एकदां जालो म्हणटकूच लोक एक एक्सपेक्टेशन आनीक प्रमाणान वाडटा आनी ती आमचे कडेन खंयच्या भशेन आमी ती सॉल्व करून फुलफील करून मेळटली ती आमी करता, प्रयत्न करता. केन्ना अशें जाता की आपल्याक सामको बेजार येता सगळी नॉन स्टॉप. आतां एज अ एमएलए तुका नॉन स्टॉप स्पीचीस सोशलायझींग आसतात, इट इज अनवॉइडेबल. पूण केन्ना अशें जाता की आपल्याक हे कांयच नाका, एक थंड जाग्यार वचून शांत बसचें, फोन स्विच ऑफ करून रावचो असो दिसता. पळय केन्ना केन्ना तशें जाता कित्याक साहजीक आमी एक ह्युमन बींग म्हणून शिकता एकदां तकली विसून जड जाता, प्रेशर आसता खूब आनी तेन्ना अशें दिसता की बाबा कांय नाका सद्याक फोन बीन बंद दवरपाचें सुशेगाद, एक सायलेंट मायंड काम मायंडसेट धरून रावपाचें आनी एक रिकवरी फेज म्हणूंक शकता आमी. ते रिकवरी फेज करून आमी फुडें वचपाचें. सो तेन्ना कशें जाता की प्रत्येक जाणां तुमी खंयच्याय फिल्डान वचात ते फिल्डान एक सामको ट्रेंड ऑफ जालो, ट्रेंड ऑफ जावन त्या पर्टिक्युलर टायमार आपणाक खंय तरी मातसो रिकवरी जाय, नाल्यार तकली सारकी फूल बेस्ट जाता, ब्लास्ट जाता अशें म्हणटा. सो तशी दिसता. पण जेन्ना तूं रिकवर जाता तेन्ना परत एक फ्रेश रितीन तें काम करूंक मेळटा आनी आमकांय तें एक एकदां जाता, नो डावट. फॅमिलीक टायम मेळटा? पळय आतां पयलू जो मेळटालो तसो आतां मेळना, आतां खूब कमी मेळटा. कित्याक फॅमिलीचीय खूब एक्सपेक्टेशन्स आसता, बट ते पयलूची जी एक्सपेक्टेशन ती आतां आमी त्या पद्दतीन फुलफिलमेंट करूंक मेळना. पण तरी पूण कितें आमकां टायम दिवपाक मेळटा तो आमी दिता. पण एक्चुअली कितें आसता की लोकांची सर्वीस ही खूब गरजेची आसता. कित्याक बिंग इलेक्टेड लोकांनी निवडून दिला. सो फॅमिली म्हटल्यार लोक जाता आमची. कित्याक लोक ज्या पद्दतीन आमकां एक्सेप्ट करता की हें कामां जावपाक जाय, अशे तरेन हें करूंक जाय. सो तें ज्या पद्दतीन इलेक्टेड आमकां जो टर्म दिल्लो आसा त्या टर्मान जाता तितल्या प्रमाणान लोकांची कामां एक फ्रंट फेजीर आमी हाडून दिवपाक जाय. आणि तुजी जी घरची फॅमिली जी आसा ती अंडरस्टँड जाता या रागार बीन जाता की टायमाचें ना? कशें आसा पयलू मातशें रागार जातालीं, आतां तेंकाय संवय जाल्ली आसा. पण एक एकदां तेंकाय मातशें बॅड फील जाता की बाबा हय बाबा तूं खंय आसा, कित्याक करिना, खंय भोंवता. केन्ना केन्ना खूब फावटी आमकां लेट जाता कित्याक टायमींग आसता, फंक्शन्स आसता, प्रोग्राम्स आसता आनी कितें इश्यूज आसता. सो अशेंय तेंकां दिसता की बाबा तूं कित्याक येयना, आमकां मेळा वचून ना, एक टायमार खंय आसता, कितें आसता. सो जेवण सारके टायमार ना, हेंय तेंकां दिसता की बाबा हें कित्याक लागून हें करता. सो पण तरी पूण जो बॅक एंड सपोर्ट आमकां फॅमिली कडेन गावला ताकाच लागून आमी इतलें काम करपाक शकले. आवय बापाय कडल्यान जे आवय बापाय जेन्ना आमी पळयता की तेंच्यांनी आमकां व्हडले केले आनी एक बरे गूण जे आमकां दिले, ते गुणांचे थ्रू आमी जी कामां एज करूंक शकता, जी लोकां फुडें पावपाक शकता. सो तेंकाय एक एकदां हॅपिनस फील जाता जेन्ना लोक बरें कितें सांगता तेन्ना. सो एक अशेंच म्हाजें चिंतप आसा की लोकांक लागून काम करुया. लोक समज लोकांक दिसलें की हें बरें काम आसा जाल्यार लोक सदांच एप्रिशिएट करतात. डेफिनेटली ट्रू. हे तुमच्या लायफाच्या फेजान क्लोजस्ट मनीस कोण आसा तुमकां? पळय आमचो आवय बापूय, म्हाजी आवय म्हणटा ती म्हाजी क्लोजस्ट म्हणूंक शकता. कित्याक ती सगळे जाण तुजे बद्दल एट दीस पॉयंट? हय, कित्याक आवय म्हाजी सदांच कित्याक रातचो लेट पावलो जागीर वता, सकाळीं बेगीन उठपाक वचपाक जाय जाल्यार ती उठता. सो तिका म्हाका जितले त्रास जाता तितले तिकाय त्रास जाता अशें तरी म्हाका दिसता. आनी ती सदांच कनेक्टेड आसता. कितें जाल्यार लेट बसून पावलो जाल्यार फोन मारून दिता, आतां खंय आसा रे बाबा, खंय आसा. कोण विचारो ना विचारो ती सदांच विचारता. आनी खरें म्हटल्यार आवयचो जो मोग आसता तो सदांच सगळ्यांक चडशे तो फर्स्ट प्रायोरिटीचेर आसता. मुवीज वेब सिरीज बीन पळोवपाक टायम आसता? आतां पळय तितलो टायम आसना. साम केन्नाय मातसो रेअरली कितें आमी पळोवंक पावले जाल्यार, पण टीव्ही बसून पळोवपाक तितलो टायम मेळना. आनी केन्ना केन्नाय कितें टोर्नामेंट चलता, खंयचोय IPL चलता, ISL चलता, जो वर्ल्ड कप चलता, केन्नाय कोणागेर घरा कडेन गेले जाल्यारूच आमी पळोवपाक शकता. ना व्हेरी डिफिकल्ट पळोवपाक. पयलू कितें आसतालें, पयलू आमी फूल सिरीज म्हणल्यार फूल सिरीज पळयताले, मॅच चुकयनासले. पण आतां तो टायम मेळना. आतां कितें टीव्ही टेलिव्हिजन पळयतलो जावं कितें एपिसोड बसून पळयतलो जाल्यार तो कंटिन्युअस कितें कांय पळोवंक मेळना. आनी मुवीज बसून रेअरली केन्नाय चुकोन अशें पळयता. आवडटा म्हूण पळोवपाक? पळय आवडटा पण कितें आसा आमकां तो टायम मेळना. कितें आसा एक बरी कितें एपिसोड येयला, वेब सिरीज येयला जावं आनी कितें येयला जाल्यार तो हांवें तरी आतां एकूय वेब सिरीज आफ्टर बींग इलेक्टेड आय हॅव नॉट सीन अ सिंगल वेब सिरीज. मुवी पळयला? मुवी पळयल्या. लास्ट टायम कांतारा मुवी पळयल्ली. सो आफ्टर दॅट पळोवंक ना बिकॉज इट वॉज समवॉट कनेक्टेड टू गोवा. सो आय फेल्ट इट इंटरेस्टिंग. म्हाका ते इंटरेस्टिंग दिसली.
पूण हांव मुद्दम ती पळोवपाक गेल्लो. फेवरेट एक्टर? फेवरेट एक्टर खूब आसा, पण जे डिफरंट मुवीजांत एक्टिंग कोण बरें करता ते खरंच आवडटा. पूण अशें फेवरेट अशें ना. सो एक कॅरेक्टर जो बरो कॅरेक्टर कोणाने प्ले केलो तो कॅरेक्टर बरो जाता. फॉर एक्झाम्पल तुमी 3 इडियट्सान आमिर खानान बरो कॅरेक्टर रोल केल्लो. सो अशे तरेचे कोण बरे कॅरेक्टर रोल करता सो ते आवडटा. आतां कांतारान पासून रिषभ शेट्टीन पासून बरो कॅरेक्टर तो प्ले केलो आनी एक मुवी बरी दिली. सो तशे तरेचे कोण बरे परफॉर्मन्स दाखयता ते आवडटा. In your opinion, what are you good at? What is your strength? आता ती स्ट्रेंथ माझी स्ट्रेंथ हांव सांगपाक शकची ना. पण लोकांक चड खबर आसतली कोण No, स्ट्रेंथ सदांच कितें कितें म्हणटा की you know yourself better. ना तशें काय ना. हांव सदांच बिलीव करता कितें की स्ट्रेंथ कशी वाडपाची जी ज्या तरेन लोक आमकां सांगता. पूण कोणी आमकां सांगता, ल्हान भुरगो जावं व्हडलो कोणी आमकां सांगता की बाबा हें तुवें इम्प्रूव करपाक जाय, हें तुजें सारकें जाता, हें चुकता. सो हांव तेंचे कडल्यान शिकता आनी ती स्ट्रेंथ म्हणून हांव बिल्ड करता. आतां खूब फावटी अशें जाता की स्ट्रेंथ आमी घेवन वचपाक सोदता आनी त्या एकूच स्ट्रेंथीन आपूण फुडें वयता. पण तशें आसपाक जायना. कित्याक तें वर्सटायल आसपाक जाय. डिफरंट तरेन होलिस्टीक अप्रोच आसपाक जाय. होलिस्टीक अप्रोच ना जाल्यार तूं एकूच हितून डायरेक्शन वयता, दुसरे डायरेक्शन तूं पळोवपाकूच पावना. सो म्हाजें अशें चिंतप आसा की तुवें पसून म्हाका फाल्यां कितें सांगलें हें बाबा तूं बरें आसा जावं दुसरे हितून तूं चुकता जाल्यार ती विकनस जी आसा ती स्ट्रेंथान कन्वर्ट करून तूं फुडें वचपाचो. Okay. Let's talk about politics. Okay. तुम्ही खूप लहान असतानाच्यान पॉलिटिक्सात आयला. With what motive या कितें गोल धरून तुम्ही पॉलिटिक्स चूज केला? पळय पॉलिटिक्स म्हटल्यार हांव सुरवातीक पॉलिटिक्सान वांगडा गेल्लो. पण ज्या तरेन गोंयांत करप्शन जातालें, ज्या तरेन जे एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जाता आनी गोंय जें आमी ल्हानपणांत पळयलां, तुमी पळयलां आसतलें की शेतां, दोंगर, भाटां, गांव तो गांव आसलो आनी आयज त्या पद्दतीन जें डिस्ट्रक्शन चल्लां तें पळोवन खंय तरी म्हाका दिसलें की बाबा हें कितें तरी थांबपाक जाय. आनी अशे कितलेशे आमच्या तरणाट्यांक हें दिसता आनी आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे कितलेशे जाण तेन्ना पक्षूय नासलो, आमी एकटे जाल्ले. एक धोरण जें आसलें तें म्हटल्यार गोंय उरपाक जाय, गोंयची अस्मिताय जी आसा ती राखपाक जाय आनी गोंयकार पयलीं म्हटल्यार उरपाक जाय. सो हें जेन्ना फिलींग आमकां दिसपाक लागलें कित्याक जेन्ना 1961 आमकां लिबरेशन गावलो, लिबरेशनान आमी अशें चिंतलेलें की गोंय एक प्रॉस्परस स्टेट जातली आनी बरी स्टेट जातली. बट जेन्ना आमी पळयलें आफ्टर एड्युकेशन जेन्ना आमी पळयलें की गोंयांत करप्शन वाडलां, भुरग्यांक कामां मेळना, आयज धंदे आमच्या हातीन ना, जावं एनवायरमेंट डॅमेज जाता, आयज दुसरे स्टेटींचे गोंयांत येवन जाय तशे बिजनस करता, तांकां कामां मेळटा, धंदे मेळटा. सो हें जेन्ना सगळें आमी पळोवंक गेले तेन्ना आमकां दिसून येलें की कितें तरी हेचेर आवाज उठोवपाक जाय. आनी तो आवाज म्हटल्यार पॉलिटिकल फेज सुरवात जावपाचो तो कारण. असो कारण कितें आमकां पॉलिटिक्स बॅकग्रावंड आमचो आसा, आमची फॅमिली बॅकग्रावंड कोण तरी पॉलिटिक्सान आसा अशें ना. आमचे मेन मोटीव जे आसले ते गोंय जें आसा तें गोंय उरून आमची अस्मिताय राखपाची. सो ल्हान आसतना चिंतिल्लें की आपल्याक एमएलए जावपाक जाय लायक दिस या वाज इट जस्ट अ डेस्टिनी? ना, पण हांवें ल्हान आसतना केन्नाच चिंतूंक ना की हांव पॉलिटिक्सान वयतलो जावं एमएलए जातलो जावं खंयच्याय हितून वयतलो म्हणून. सदांच ना, म्हाजी एक ड्रीम आसली की हांव एक फुटबॉल प्लेयर जातलो म्हणून. पूण त्या टायमार म्हाजे कडेन तें जावना. जावं खंयचे तरी बिजनस एक करतलो आनी एक बरो हितून बिजनस सेटअप करतलो अशें म्हाजे हितून आसलें. आनी एक जो ड्रीम म्हणटा पळय, ड्रीम म्हणटा म्हाका फुटबॉल प्लेयर जावपाची अशी ड्रीम आसली. पण ती जावना. पूण हांव स्टार्टींग खेळटालें पूण फुडें मागीर जावपाक शकलो ना ती. Okay. I read somewhere की तुम्ही पयलीं आफाक जॉइन जाल्ले when you were very young. कित्याक सोडली? पळय आमी जेन्ना हांव कामाक वयतालो आनी स्टार्ट जेन्ना जाली तेन्ना तुमी पळयलां आसतलें एंटी करप्शन हो जो मुवमेंट आसा अण्णा हजारेचो, त्या मुवमेंटाच्या अंडर जो आम आदमी पार्टीक सुरवात जाली आनी अरविंद केजरीवाल थंय दिल्ली जें आसा तें इलेक्शनाचें चालू आसलें. आनी त्या टायमार हांव व्हेरी यंग आसलो. आमकांय दिसतालें की गोंयांत चेंजीस जावपाक जाय, चेंज घडपाक जाय. आनी जो मुवमेंट तेन्ना सुरवात जालो आनी अण्णा हजारेचो जेन्ना सुरवातीचो मुवमेंट आसलो तो मुवमेंट आमी पळयलो. आनी हांव तेन्ना यंग आसलो त्या टायमार हांवें तुमचो कॉलिंग नंबर आसलो तेचेर कॉल मारलो, मिस कॉल मारलो आनी वॉलंटरीली आमकांय काम करपाक जाय. तेन्ना ते पॉलिटिक्सूय हें नासलें. सो जेन्ना ते पॉलिटिक्स इनवॉल्वमेंट जालें तेन्ना आमी पळोवपाक लागून हें केलें. आनी प्रॅक्टिकली कितें आसा ग्रावंडार कशें कितें चल्लां आमी पळयलां की करप्शन कशें जाल्लें तें.
सो ताका लागून आमचोय इन्व्हॉल्वमेंट जेन्ना आम आदमी पार्टी जालो, आय वॉज नॉट अ रजिस्टर्ड मेंबर, पण व्हॉलंटरीली जे काम आसा ते आमी करताले. मागीर कित्याक सोडलो तांच्यांनी तुमची आयडियोलॉजी मेच जावन? ना कितें जालें की पळय सेंट्रल हितूनच्यान दिल्लीच्यान जेन्ना पक्ष येता तेंचे आमकांय खबर नासलें त्या टायमार कशें कितें करताले, पण जो फोर्स गोंयांत घालताले आनी गोंय कशें काबार जाता तितून गोंयचे चिंतपा सावन आपल्याचे सेंट्रल हें चिंतप दॅट वॉज कंप्लिटली रॉंग. सो तेका लागून आमी एकूच हें धरलेलें की गोंयची जी अस्मिताय आसा ती राखपाक जाय. आमचे तकलेन तें जालें. गोंयकार म्हटल्यार आमी पयलू पळयता कित्याक डायवर्सिफायड आमी जेन्ना स्टेट्स आसा डिफरंट स्टेटीक आपापणाचो कल्चर हेरिटेज राखपाक जाय. ते फाल्यां कितें करता थंयचे हाडून आमकां ठोकतले तशें जावपाक शकना. सो ते कोणूय भायरसून येता जाल्यार तेंच्यांनी ही जी गोंयची अस्मिताय आसा ती राखपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल आतां तुमी पळयल्यार नॉर्थ इस्ट स्टेट्स तेंच्यांनी आपणाची अस्मिताय राखून दवरल्या, तेंकां स्पेशल स्टेटस जे आसा, तेंकां स्पेशल रायट्स आसा. सो तशें आमकां गोंयांत ना. आमी बींग अ स्मॉलर स्टेट बट वी डोंट हॅव दॅट रायट्स. डेफिनेटली जेन्ना तुमी पॉलिटिक्सांत आयले खंयचोय मनीस एक न्यू फिल्डार येता, दॅट पर्सन डजंट नो एवरीथिंग अबाउट दॅट फील्ड. तुमी जेन्ना पॉलिटिक्सांत आयले तेन्ना कितें पळोवन तुमी सामके शॉक जाले, समथींग दॅट यू मस्ट हॅव नॉट एक्सपेक्टेड, पूण ते तुमी शॉक जाले? पळय आमी पॉलिटिक्सांत येवचे पयलू जेन्ना पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन बील आमी एक घातलेलें तेन्ना आमी यंग म्हणून आसले आनी आमकां एक्सपेक्टेशन आसलें की जे आमदार निवडून येयल्ले आसा ते आमदारांनी गोंयकारांक उलोवचे. गोंयकारांची जे आयज खरेंच गोंयकारांक दिसता कित्याक आमी खुबश्यो मिटिंग्स घेतल्यो पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन जे आसा ते बिला खातीर अवेरनस करपाक, लोकांचो बरो आमकां रिस्पॉन्स गावलो. पण जेन्ना ह्या कितलेशे आमदार 40 आमदार त्या टायमार असेंब्लीन आसले त्या टायमार तेंच्यांनी निग्लेक्ट केलें. आमी तेंकां प्रेझेंट आमचो मेमोरेंडम दिले, सगळे तेंकां एक्सप्लेन केलें बाबा कित्याक लागून हें गरजेचें आसा. सो तेन्ना आमी खूब भितूरल्यान हर्ट जाले आनी तोच एक म्हाका दिसता टर्निंग पॉयंट आसलो की आमी फुडें वचून आमची पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर जाली आनी फुडें आमी इलेक्शन कंटेस्ट केलें. कित्याक लोकांक जेन्ना आमदार निवडून येता तेन्ना एटलिस्ट तेंच्यांनी ट्राय तरी करपाक जाय बाबा हे सांगपाक तरी कितें सोदता. आयज जेन्ना यूथ उलयता, युथाचे कितें फिलींग आसा जावं गोंयकारांचे कितें फिलींग आसा तें एटलिस्ट अंडरस्टँड जावपाचो प्रयास करपाक जाय. तें करूं ना. तुमकां जाय अशें वचून आमकां तोमडें मारलें की तुमकां जाय जाल्यार तुमी पॉलिटिक्सांत या आनी तुमी हाडा. सो आमी पॉलिटिक्सांत येयले, हांव निवडून येयले, आमी पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन टेबल केलें, आमी हाडून दिलें, तरी पूण तुमी रेडी ना. सीएमाक बसून सांगचें म्हणलें की हय तें डेफिनेशन आसा म्हणून. सो ह्या पद्दतीचो जो प्रेशर आसा तो आमी घातलो आनी लोकांक दाखोवन दिलें, गोंयकारांक जाणून दिलें की खरेंच पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन हें डेफिनेशन आसा आनी तें लिगली आनी कॉन्स्टिट्युशनल वे तो होल्ड करता म्हणून. तुम्ही आता सांगले की युथाक वॉइस घेवपाक जाय, युथा खातीर स्टँड घेवपाक जाय. आता युथ ऑल ओव्हर इंडिया एक मॅसिव्ह मुवमेंट चालू आसा. तुमकां खबरच आसतलें कॉक्रोच जनता पार्टी बद्दल. ताजे बद्दल तुमचें ओपिनियन कितें? पळय कशें आसा, हांवेंय पळयलां आनी खुबसो बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स युथाच्या मदल्यान येयला आनी खरें म्हटल्यार हें पयलू जावंक जाल्लें पण आतां जाता आनी हेचे फुडेंय बरें जावचें हें म्हाका दिसता. काल तेंचो जो प्रोटेस्ट जाल्लो त्या प्रोटेस्टांनी तेंच्यांनी एड्युकेशन मिनिस्टराक रिप्लेस करचो म्हणून हे डिमांड केला, रिजायन दिवचो म्हणून असो डिमांड केल्लो आसा. हो सारको आसा कित्याक कितलेशे एग्जाम्स जाता, कशें करप्शन हे दीस इज द स्टार्टींग फेज. आनी कोण भुरगे बरे शिकता तेंकां चान्स ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय, तेंकां मेळना बोलतोच पण चान्स मारता. सो ह्या हितून आयज आमचे देशाचे यूथ जे आसा ते जाणून हे शकल्या की बाबा हो सरकार जो करता, सरकाराचें जे करप्शन आसा ते वाडलेलें आसा, कोण कोणाचें आयकपाक रेडी ना. एक मिडिया स्टेटमेंट हो सादो एक मिडिया स्टेटमेंट रुलींग गव्हर्मेंटाचो कोण दिना. सो बीजेपी गव्हर्मेंटाचें जे ह्या अर्थ हे केल्लें आसता ते सगळें सोंपयल्लें आसा तेंच्यांनी. तत्वज्ञानां आमकां सांगता पण तत्वज्ञानां आयज उरलेलीं ना. आयज एक टायमार गोंयांत बसून हाडला तेन्ना सरकार येयला बीजेपीचो तेन्ना ते सांगता आसतना परिवर्तन सरकार म्हणटालो. आयज हो एक प्रश्न पडटा की हेंच तें परिवर्तन सरकार. कित्याक जे तरेन जे यूथ जाल्या आमी पळयता इंस्टाग्रामाचेर जेन्ना तेंचो फॉलोअप हांवूय फॉलो करतालो की कितले तेंकां फॉलोअर्स मेळ्ळे विथीन नो टायम 22 मिलियन फॉलोअर्स जाल्ले आनी विथीन 5 दिसां भितर. सो इट वॉज कायंड ऑफ हिस्ट्री. तुमी बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टीज जावं त्यो बीजेपी आसूं काँग्रेस आसूं त्या पॉलिटिकल पार्टीक तेंच्यांनी धपक्या सायड मारलो. दीस इज द यूथ पावर आनी होच हांव म्हणटा यूथ पावर जो आसा तो फुडें वचपाक जाय आनी रायटफूल अप्रोच हो सगळ्या भितर आसपाक जाय. जेन्ना यूथ उठतले तेन्ना देशान खरंच चेंज जातली, गोंयांतूय खूब चेंजीस जातले आनी ही फुडें समज आमच्या युथांनी निर्णय
ठामपणे धरला केदोय व्हडलो कोणीय आसूं नाल्यार तांकां सायडीक मारून यूथ फुडें वयतली. आता जर ते सेड की 7 दिसांनी रिजायन जायना जर एज्युकेशन मिनिस्टर जाल्यार ते ऑल ओव्हर इंडिया प्रोटेस्ट कंटिन्यू करतलो. गोंयांत आयल्यार तुमचो सपोर्ट आसतलो? हय डेफिनेटली सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय कित्याक जे तरेन हें घडलां सद्या गोंयांत देशांत घडलां जावं गोंयांतूय घडटा तें बंद करपाक लागून सगळ्यांनी एकजूट जावन हो आवाज उठोवचो पडटलो. आमी जेन्ना गोंयकार म्हणून पळयता सगळे आयज गोंयचे भुरगे आसतले देशांतले कोणी भुरगे आसतले तांकां प्रत्येक जाणां रायट आसता. आयज पॉलिटिक्साचो कोणी भुरगे आसलो जावं आनी कोण बरो हाय एंड कोण आसा हायफाय कोण आसा तांकां चान्स पडटा पण आमचे जे खरेंच बरें शिकता आनी त्रास काडटा सो तांकां चान्स पडना. सो अशे तरेचे जे ह्या वातावरण आसा तें चेंज जावपाक जाय आनी हेका लागून हांव गोंयच्या युथांकूय अपील करता की सगळ्यांनी एकजूट जावन असलें कितें चल्लां देशांनी चल्लां गोंयांनी चल्लां ताचो विरोध करता. आणि एक हांवें नोट केला सो रिसंटली न्ही आय वॉज वॉचिंग एक पॉडकास्ट जे असो ग्लोबल लेवलाचो पॉडकास्टर करतालो अँड द गेस्ट वॉज सेंट्रल मिनिस्टर ऑफ इंडिया. सो थंय त्या सेंट्रल मिनिस्टरान अशें म्हणलें की इंडियन पॉलिटिशियन जे आसा ते इलेक्शन जिखपाक फकत ब्लॅक मॅजीक करता अकल्ट प्रॅक्टिसान बीन आसा. आनी देन आय जस्ट स्टार्टेड नोटिसींग अशे विडियोज पळयतना आय रियलायज की सगळ्या पॉलिटिशियन्साचे 99% पॉलिटिशियन्साच्या हातार अशे दोर आसता फूल धाई बोटाक मुदी आसता व्हडल्यो व्हडल्यो. वॉट इज युअर टेक ऑन? पळय कशें आसा थोड्यांक तें दिसता आसतलें ब्लॅक मॅजीक जावं बाकीचें कितें देवस्थानां खुबशीं ही चलता पॉलिटिकल हितूनय खूब जाण करता आसतले आनी आमकांय आयकोंक येता खूब जाण करून कितें वायटूय घडटा कितें घडटा पण म्हाजे तरी एक फ्रँक हें आसा की देवाचेर विश्वास दवरपाक जाय. खंयच्याय धर्माचो देव आसा त्या देवाचेर विश्वास दवरपाचो आनी तूं सत्याच्या मार्गान जेन्ना चलता तेन्ना तुका कोण हें करपाक शकना. आनी जेन्ना आमी गोंयकार म्हणून पळयता की प्रत्येक गांवांनी आमचे देव आसा आमचे राखणदार आसा आमी खुर्साकूय पांयां पडटा आमी राखणदाराकूय पांयां पडटा आमी कपेलांनी वयता आमी मॉस्कांनी वयता आमी देवळांनी वयता. सो हो जो धार्मीक जो हें आसा आमचो कनेक्ट आसा इट इज स्पिरिच्युअल कनेक्ट आनी हो कनेक्ट जो आसा तोच फुडें आमी व्हरता. आनी आयज खूब जाण दोरे बांदता तुमी जो पॉयंट आवट केलो खूब जाण म्हाजो एकूय दोरो ना म्हाजो एकूय दोरो ना आनी दोरे बांदलेले उदकान काडून उडयले. केन्ना केन्ना हांव बांदता देवाची दोन खूब जाण बांदताय आमकांय बांदता पण तो तेजे हें न्हू की ब्लॅक मॅजीक करता कोण आमचे देवाचे कितें हें करूनय दोरे बांदता. पण थोडे जाण आसा की तांकां खूब तरेचे कितें आसता थोडे तावीज घालतले कोण आनी कितें घालतले तर डिफरंट टायप्स ऑफ हें आसा. पण हांव तितून हें करिना. आय बिलीव इन कर्मा. जेन्ना आमी बरें काम करतले तेन्ना देवूच आमकां बरें कितें दितलो. आमी समज बरें काम करिना जाल्यार आमकां वायटूच देव दितलो. तुम्ही कोणी जाणा जे आसात ते? पळय आतां खूब जाण आसतले पण हांव विदाउट एनी प्रूफ हांव तुमकां सांगपाक शकना. पण आमकांय खूब जाण सांगता की बाबा अशें अशें चल्लां हो अशें करता तो तशें करता कोण ब्लॅक मॅजीक करता कोण आनी कोणें करता. देर आर लॉट ऑफ स्पेक्युलेशन्स अराउंड पॉलिटिकल हें. पण हांव तुमकां पर्टिक्युलर हाचें नांव सांगूंक शकना विदाउट प्रॉपर हें कोण कोण मूग घालतले कोण कितलेशे भटांक आपयता कितलेशे हजारांनी भटां आपोवन ते हें करता यत्न घालता. सो अशें खूब तरेचे हें चालू आसता. पण आमचे म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा विदाउट प्रूफ हांव बेश्टेच कोणाचें नांव घेतलें दॅट वोंट बी गूड. डू यू ट्रस्ट अदर पॉलिटिशियन्स एस्पेशली दी MLAs? पळय कोणूय कोणाचो फ्रेंड जावं दुश्मनी असो येता दोनी वाटेन आसता. आमी सांगपाक शकना कोण कसो कितें आसता तो. थोडे जाण मातशे बरे आसता ते बिहेवियर कायंड ऑफ ते बरे आसतले बट बॅकग्रावंडान तेंचे वायट कितें कितें आसतले. सो हांव तुमकां एक्झॅक्ट कोण वायट कोण बरो हें सांगपाक शकना. ते लोकूच सांगूंक शकताले. लोक समज लोकांक दिसता की बाबा तो बरो आसा जाल्यार ताका निवडून दितले तो वायट आसा जाल्यार ताका भायर मारतले. सो हें डिसिजन जे आसता ते लोकांचे आसता. पर्सनल हितून हांव कोणाचें नांव सांगपाक शकना आनी हांवूय चड पॉलिटिक्स जे आमदार आसा तेंचे कडेन चडूय इंटरेक्शन चड आसना म्हाजें. एसेंब्ली इंटरेक्शन आसतलें पण आउट ऑफ एसेंब्ली म्हाजें चडशें इंटरेक्शन आमच्या लोकां कडेन आसतलें आनी लोकां वांगडा रावून कितें आसा तें आमी जाणून घेता. केन्नाय कितें इश्यूज आसा जावं आनी कितें आसा मिटिंग्स आसा तेन्ना कॉर्डिनेशन जाता. अपार्ट फ्रॉम दॅट अजून पर्यंत हांव खंयच्याच आमदाराच्या घरांत वचूंक ना. म्हाका खूब जाण इन्वायटीय करता मिनिस्टर इन्वायट करता आमदार इन्वायट करता. पण म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसता की लोक जेन्ना आमकां हें करता तेन्ना आमी लोकांचे सेवक आसा. लोकां फुड्यान पयलू वचपाक जाय मागीर जे पॉलिटिशियन जावं आनी कोण आसा तेंचे. Who is your favorite prime minister?
till date? ती एक डेट म्हटल्यार पळय आतां कशें आसा हांव स्टार्टींग जेन्ना पॉलिटिक्स म्हणटा तो तितलो हे पळोवना पूण प्रायम मिनिस्टर खूब बरे येवन गेले थोडे तेंचे क्रिटिसिजमूय जाले आनी प्रत्येक हेंचे पॉलिटिशियन आसल्या कारणान बरें आसता वायटूय आसता. प्रायम मिनिस्टर म्हणचे सावन हांव एक तुमकां प्रेसिडेंटाचें सांगपाक शकता. सो म्हाका तरी प्रेसिडेंट जो दिसलो तो APJ अब्दुल कलाम जो देशाक एक बरो नेतृत्व आनी एक नांव दवरिल्लें तसो आमचो प्रेसिडेंट APJ अब्दुल कलाम हो तरी म्हाका दिसलो. प्रायम मिनिस्टराचे हितून खुबशे प्रायम मिनिस्टर येवन गेले आनी तेंची बरी कामां आसा. सो हांव तेंची सगळ्यांची नांव घेवंक शकना एकट्याचें तुमी घे म्हणटले पूण तशे खुबशे प्रायम मिनिस्टर बरे येवन गेले आनी प्रत्येक प्रायम मिनिस्टराचे आसता. Who is your role model? रोल मॉडेल म्हटल्यार महात्मा गांधी हांव म्हणपाक शकता. कित्याक महात्मा गांधी ज्या तरेन देशाक आमकां स्वतंत्र मेळोवन दिलें त्या स्वतंत्राक लागून आयज आमचो देश इतलो वयर सरलो तितून एक मुवमेंट म्हटल्यार नॉन व्हायलन्स बीन तेणें जे मुवमेंट केल्ले आसा सो आमकां ते रोल मॉडेल म्हणूंक शकता. तसोच भगत सिंग जेणें ते यंग फेजीन जो यंग आसलो तेन्ना त्या टायमार देशा खातीर भायर सरलो तसो भगत सिंग अशे खुबशे रोल मॉडेल आमी पळयता आनी फुडें म्हाका दिसता ज्या तरेन खुबशे न्यू येता तेन्ना आनीक रोल मॉडेल्सूय जावपाक शकता. केन्ना इलेक्शन जिखपाक आपले पर्सनल व्हॅल्यूज बीन कॉम्प्रोमायज करता? ना आमी करूंकूच जायना. आमी समज जी इलेक्शन जिखपाचें चिंतलें आनी आपले पर्सनल व्हॅल्यूज आनी जो एथिक्स आसा प्रिंसिपल्स आसा ते कॉम्प्रोमायज केले ना ते इलेक्शन जिखोवन फायदोच ना. इलेक्शन जिखता बऱ्या रितीन जिखपाक जाय लोकांचोय कॉन्फिडन्स आसा तितून जिखपाक जाय. समज ते केले जाल्यार आमच्या भितर दुसरे पॉलिटिशियन भितर कांय डिफरन्स उरपाचो ना आनी ते हांवूय आयच्या डेटीनूय सांगता फुडेंय सांगतलो. हांव मागता की नवे पिढीचे जितले कोण पॉलिटिक्सान भितर सरता तेंच्यांनी हे तकलेन घालपाक जाय की बाबा आमी समज फुडलें कितें चेंज करतले जाल्यार आपले भितर ती चेंज हाडपाक जाय. मागीरूच हें जातलें. आयज वचून खूब जाण म्हाका खूब कितें म्हणटा की बाबा अशे तरेनूच जिखोवंक शकता तशे तरेनूच जिखोवंक शकता तुजें सीट धोक्यान आसा तुजें हें धोक्यान आसा. पण हांवें तें केन्नाच चिंतूंक ना. हांवें म्हटलें की जाता पूण लोकांक समज म्हाजेर विश्वास आसा लोकांक आमचे जे कामाचेर विश्वास आसा जाल्यार लोक निश्चित आमकां मतां मारतले. समज लोकांक विश्वास ना लोकांक दिसता की बाबा ना हे तरेन जावपाक ना तांकां पयलींचे डिफरंट जो पयलींचो टायम ऑफ पॉलिटिक्सूच जाय ज्या पॉलिटिक्सान तांकां कितें तरी मेळटलें अशें तांकां दिसता. ते तेंचे विश आसा. बट आमी फुडें काम करता तेन्ना सत्य राखूनूच काम करपाक जाय. एथिक्स आमचे पावपाक जाय. एथिक्स समज आमी पाळना जाल्यार फुडें जेन्ना लोक फुडें पळयतले तेन्ना ते नांव म्हणटा तें उरपाचें ना. तुमचे आनी मनोज बरोबरचे डिस्प्युटाचे बद्दल खूब न्यूज स्प्रेड जाला कॉन्स्टंटली मिडियान कवर गोंयची मिडियान कवर केला. अशें म्हणटात की तुमी RGP सोडपाक सोदता. इज इट ट्रू? ना पळय आमी कशें आसा RGP जी सुरवात आसा ती आमी केली आनी आमी एकटे जावन जी RGP वांगडा हाडल्या एक गोंया खातीर म्हणल्यार गोंयकार आमकां परत म्हणल्यार जेन्ना आमी भायर सरले तेन्ना गोंयकारांच्यो खुबशी अपेक्षा रेव्होल्युशनरी गोल्स आमच्या पक्षाचेर आसा आनी अजून पर्यंत तें काम जें आसा तें आमी फुडें व्हरता आनी हें फुडें व्हरपाक जाय. खुबशे वयर सकयल जातात आनी इन पॉलिटिकल बॅकग्रावंड जावं खंयच्याय बॅकग्रावंडान हे आसतात. आमी म्हणना की सगळें सारकें चलतलें स्ट्रेट कांयच चलना वयर सकयल वांकडे तिकडे हें जाता पण तें आमी खंय तरी फाटीं मारून हें काम सारकें करपाक जाय. एक गोंयचे जे उदरगती खातीर आनी गोंयाक एक बरें पर्याय दिवपाक लागून हें काम आमी करपाक जाय. आनी खूब मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी कित्या माध्यमांतल्यान खूब कितें कितें येता पण हें सगळें फाटीं मारून आमी फक्त गोंयचे चिंतून आमी फुडें वचपाक जाय हें तरी म्हाका दिसता. सो कालच न्यूजान आयिल्लें कालच एक न्यूज चॅनलान म्हणलें की RGP आतां शटडावन करपाचें चिंतता म्हणून. इज इट ट्रू? तुमी बंद करपाक सोदता? ना पळय कशें आसा खूब जाण न्यूजार खूब कितें कितें घालता कोणाचे आपापणाचे हितून तकलेच्यान कितें घालता पण RGP हो पक्ष जो आसा हो गोंयकारांचो पक्ष आसा. गोंयकार कितलेशे ह्या पक्षाक जुळलेले आसा आनी ते जे आमचे रेव्होल्युशनरी आमी म्हणटा तांकां काळजान रेव्होल्युशनरी आसा. आनी आमची जी स्टायल आसा तुमी पळयलां आसतलें बाकीचे खंयच्याच पक्षा कडेन ती स्टायल आसची ना. आमी कोणाक पयशे दिवन जावं बाकीचे कितें तें धन हें दिवन आमी तांकां हाडिना. आमचे सिंपल हें आसा की लोकांक जेन्ना दिसता की गोंय राखपाक जाय तेन्ना आमी RGP वांगडा जोर हें फुडें वयतली आनी हेंच काम आमी आजून पर्यंत करता फुडेंय करतले. आमकां जाय की गोंय आमचें
गोंयकारां कडेन उलयलेलें आयडियोलॉजी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ही आयडियोलॉजी कशीच कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना. ती आयडियोलॉजी फुडें वचपाक जाय. आमचे एथिक्स आनी प्रिंसिपल्स हे कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना. हे प्रिंसिपल तशेंच घटमूट रावपाक जाय आनी तितून एकटेन रावन हें कामां आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आणि जर तुमकां प्रेसिडेंट टिकेट दिता म्हणल्यार राज्यसभेची एक्सेप्ट पळय कशें आसा आमी प्रेसिडेंटाक बी हेका लागून केन्ना दिवंक ना. आमकां सदांच जाय की लोकांची अपेक्षा कितें आसा, लोकांक कितें करपाक जाय आनी त्या भशेन आमी काम करता. आनी जे ऑर्गनायजेशनल स्ट्रेंथनिंग आसता ती एक इलेक्टीव सिलेक्शन जावन बाकीचे प्रोसिजर आसता तितून ते करता. बट अदर दॅन दॅट म्हाजें चडशें जें काम आसा तें एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम आसतलें, एसेंब्लीन काम आसतलें, देर आर कमिटीज. खूब जाण आतां खुबशे जाण ती निग्लेक्ट करतात. कितल्योश्यो कमिटीज आसा, हांवूय कमिटी आसा, एश्युरन्स कमिटी आसतलो, पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटी आसतलो, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी आसा, अश्यो कितल्योश्यो कमिटी आसात त्यो खुबशे जाण आमदार हांव ऑन युअर हें सांगता की येना. पण हांवें जरी एकूय अशें जी कमिटी मिटींग्स आसा चुकोवंक ना, सगल्यो मिटींग्स अटेंड केल्यो. कित्याक लागून इट इज वेलफेअर ऑफ द पीपल आनी तेका लागून आमकां निवडून दिल्लें आसा. दॅट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी वेअर एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जालो. म्हाका जितले कमिटीन घातल्या रूल्स कमिटी अजून पासून रूल्स कमिटी म्हणटा पळय तेजी एकूय मिटींग घेतली ना. हांवें लेटर जें आसा तें स्पिकराक परत कॉन्स्टंटली बरयता. पण आयज अशें जाल्लें आसा की जे हे सगळो प्रोसेस चलपाक जाय हो प्रोसेस सारको चलना आनी तेकाच लागून विरोधांतल्यान जो आवाज उठोवपाक जाय तो आमी प्रत्येक वेळा उठयता आनी फुडें उठयतले. सो हे एसेंब्ली सेशनानूय पयलां आसतलें की आमकां उलोवपाक पासून सारकें दिना. ते काडटा आनी आपणाचेंच कितें आसा तेंच सांगता. दुसरे जे ऑपोजिशन आसा ऑपोजिशनाचो आवाज जो आसा तो फुडें व्हरपाकूच दिना आनी तेकाच लागून पयलें जाल्यार लोकांक त्रास जाता. कितलेशे गोंयचे इश्यूज जे आसा ते इश्यूज एसेंब्लीन हायलायट जावपाक जाय. गेल्या तो एसेंब्ली सेशन पयला आसतलो तो अचानक कटेल केलो. बाकीच्या स्टेटींनी एसेंब्ली चालूच आसा आनी बाकीचे स्टेटींच्यो ते म्हणटाले की बायपोल इलेक्शन आसा म्हणून एसेंब्ली कटेल जाता. हांगा बायपोल इलेक्शनूय जावंक ना. बट दुसरे स्टेटीन बायपोल इलेक्शन जाली तरी पूण तेंच्यांनी एसेंब्ली कटेल करूंक ना. सो अशे पद्दतीन जेन्ना हो बीजेपीचो सरकार प्रयत्न करता की डेमोक्रेसीची हत्या करपाची म्हटल्यार जेन्ना आमकां निवडून दिल्या आमकां ते आवाज करपाक जाय. आमी समज आवाज करिना जाल्यार लोक आनी कितें म्हणटले. सो लोकांक आनी कांय करूं ना. वन सायडेड जो पॉलिटिक्स चल्ला हें बंद जावपाक जाय आनी तेका लागून एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वॉट एवर म्हाजी ड्युटी जी आसा ती हांव म्हाजे कडेन जाता त्या पद्दतीन हें करता. हांव म्हणटा की 100% फुलफिलमेंट जावंक शकता पण जाता तितल्या प्रमाणात म्हाजे कडेन जी कॅपेसिटी आसा ती आमी करता. अशे कितें इश्यू आशिल्ले जे तुमकां रेज करपाक जाय आशिल्ले पूण तुमकां उलोवपाकच दिवंक ना? पळय गेल्या त्या विधानसभा अधिवेशनान आमी 6 बिलां घातलेलीं. जी 6 बिलां गोंया खातीर खूब गरजेची आसा. आतां तितून कितें जालें एक व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल आनी खुबसो जो ओपोज आमी केल्लो तो 39A बिल आयकलां आसता एमेंडमेंट हाडला आनी ते गोंयच्या जमनी ज्यो आसा त्यो लँड यूज चेंज करून कितल्योश्यो जमनी ऑलरेडी केल्ल्यो आसा. तशें आमी जो आमच्या मतदारसंघांनी जाल्ल्यो त्यो सस्पेंड केल्या आसा त्या तरी होल्डार आसा. आनी तश्यो बाकीचे मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघान तेंचे मतदारसंघाची तेणें आपणाक भोट केली. पण बाकीच्यो गोंयभरान ते चालूच आसा. सो तशें एक आमी डीसीपी एक्टाच्या अंडर एमेंडमेंट मागले आनी तितून 39A जो आसा तो स्क्रॅप करचो हो डिमांड घातलो. तें एक बील जालें. दुसरें बील आमी घातलेलें तें एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शनाचें जितून आमी मागता की जितल्यो एग्रीकल्चर लँड्स आसा तितून 17 to 39 हे भायर मारपाचें अशें तें बील आसा. तिसरें बील आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आमी तेज्या पयलूय घातलेलें तें म्हटल्यार द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील. आतां गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील कितें तुम्ही पळयता आसतले गोंयभरान जागे आमचे काबार जाता. जागे कोण कोण लाखांनी स्क्वेअर मिटर भायरसूनय येता लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागे घेता आनी ते लँड यूज चेंज करता कन्वर्जन करता आनी थंय बिल्डिंगो बांदता स्ट्रक्चर बांदता इंडस्ट्री बांदता वॉटेवर. आनी तें कशें आसता नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा एग्रीकल्चर लँड आसतलो मागीर तुम्ही पळयता आसतलो ऑर्चर्ड लँड आसा मागीर जो नॉन सेटलमेंट झोन्स आसा. सो अशे खुबशे जागे जे आसात ते लँड यूज चेंज करता तर ते कन्स्ट्रक्शन बांदता. तेका प्रोटेक्ट करपाक कितें तरी कायदो आसपाक जाय. बाकीच्या स्टेटीन जो बारीक बारीक स्टेटी आसा तांकां अशे कायदे आसा गोंयाक तो कायदो ना. सो तेका लागून आमी एक जो कायदो आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका तरी आयचे डेटीन सगळ्यांकूच गरज आसा म्हणटा ती ह्या बिलाची द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील अशें एक बील आमी घातलें. चवथी आमी घातलें द खाजन लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जितून खाजनां तुमी पळयलां आसतलीं गोंयांत कितलींशीं खाजनां आसा. आख्ख्या देशांतलें पयलें अशें बील जें खाजनाक लागून प्रोटेक्ट करपाक लागून आमी हाडलें तें डिस्कशनाक येवपाचें आसलें.
द वॉटर कन्झर्वेशन अँड प्रिझर्वेशन बील, जितून उदक जो ग्राउंड लेवल वॉटर जो आसा आयच्या डेटीन 40% डिप्लेट जाला. आयज युथान हे चिंतूंक जाय. आयज आमच्या फुडल्या भुरगे जे येता तेंच्यांनी चिंतपाक जाय, तुमी भुरग्यांक शिकोवपाक जाय, सांगपाक जाय की बाबा उदक आमचें कमी जालां, फाल्यां उदक समज आमकां मेळना जाल्यार आमी जगतले कशें, आमची झाडां पेडां ही जगतली कशी, उरतली कशी. सो हे सगळें इंटरकनेक्टेड आसा आनी तेका लागून द गोवा वॉटर कन्झर्वेशन बील जे आसा तें आमी घातलें. सो अशी तरेचे आनी एक पंचायत राज एक्टा अंडर आमी अमेंडमेंट मागलें. त्या अमेंडमेंटान आमी कितें मागलें की आयज तूं पळयता समज एक गांव आसा, आतां समज हो एक गांव, ज्या गांवांत एक मेगा कन्स्ट्रक्शन जाता, मल्टी डिलिंग प्रोजेक्ट जाता आनी त्या गांवांची तुमकां सिटी खबर आसा, गांव तो गांव पयलीं उरपाक जाय, ती सिटी न्हू. आयज कितें जालां, प्रत्येक गांवांत व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग जाता, व्हडल्यो व्हडल्यो कन्स्ट्रक्शन कॉम्प्लेक्सीस जाता आनी तें स्टॉप करतले जाल्यार पंचायतीक कांय रायट ना. सो तेका लागून आमी पंचायत राज एक्टान मेगा प्रोजेक्ट जो आसा त्या मेगा प्रोजेक्टाचेर उलोवपाक, ग्रामसभेन घालपाक आनी ओपोज करपाक लागून अमेंडमेंट हाडली. आनी ते ही सगळीं आमी जी बिलां आसा ते गेल्या त्या विधानसभा अधिवेशनान आमी मांडली. पण विधानसभा अधिवेशनान ती फुडें हाडच्या परस तेंच्या विधानसभा अधिवेशन कट्टेलें. सो हे खूब आमकां म्हाका तरी लागलें, कित्याक हेच्या फाटल्यान ही बिलां म्हटल्यार ती बारीक न्हू. एक बील जें आसा ते 10 पेजीचे, 20 पेजीचे, 50 पेजीचे, आमचे खाजरलेट बील तुम्ही पळयल्यार 50 पानांचें बील आसा, मोर देन 50 पेजीस. सो ही जी बिलां तयार करपाक, ते टेक्निकल टर्म्स बाकीचे हे करपाक कितलेशे एक्सपर्ट्स जे आसा ते बॅक एंड काम करतात. आनी ते एक्सपर्ट्सांनी इतली वर्सां, म्हटल्यार तेंच्यांनी जितली वर्सां तेंच्यांनी पयलें गोंयांत कशें कितें घडलां तें हें सगळें पळोवन तें सोल्युशन म्हणटा ती बिलां दवरलीं आसा. अपार्ट फ्रॉम दॅट आनी कितें समज एड ऑन करपाक जाय ना तें एड ऑन करपाक जाता, बट तेजेर एटलिस्ट डिस्कशन जावपाक जाय, तें गोंयच्या लोकांक जावपाक जाय. आयच्या दिसा गोंयच्या लोकांक हें कांयच कळना. गोंयच्या लोकांक भलतेंच कितें इव्हेंट्स कर, प्रोग्राम कर, आनी कितें कर, हेजेरूच पयशे खावयता. पण ज्या तरेन जो कायदे घडपाक जाय, एक्चुअल स्टँडर्ड ते कायदे घडपाक जाय, हे कायदे घडना. ज्या तरेन लोकांक बेनिफिट्स जावपाक जाय ते मेळना. लोकांक फक्त भुलोवन दाखयता. एक पिक्चर क्रिएट करून दाखयल्लें आसा, पण पिक्चर तें वयर वयर दाखयता, ते ट्रेलर बिलर व्हडले हे करता, पण भितूरल्यान सगळें खूब आसता. सो हेका लागून हांव मागता गोंयकारां कडेन की गोंयकारांनी मत मारचे पयलीं तरी चिंतपाक जाय की बाबा हें चल्लां कितें गोंयांत सद्या. आनी अशें समज गोंय काबार गेलें, तुमी पयला आसतलो गोंयांत इतलो पोल्युशन जाल्लो, आयच्या डेटीन पोल्युशन वाडलां. पोल्युशन कित्याक लागून वाडलो, कोण रिजन, कोण जबाबदार आसा? सो हे सरकाराक लागूनच हें जालां न्हू. सरकारान समज फाल्यां तेणेन कितलेय ते पोल्युशन कंट्रोलाक लागून तर हे मिटर्स इन्स्टॉल केले, मेजरिंग मिटर्स इन्स्टॉल केले, काय फायदो ना. मेजरिंग मिटरान पोल्युशन दाखयतलो, पोल्युशन कंट्रोल कसो जातलो, दॅट इज इम्पॉर्टंट. सो तो कंट्रोल करतले जाल्यार हें सगळें थांबोवचें पडटलें. हें आमी थांबयना जाल्यार फुडले पिळगेक तरी गोंय हें उरपाचें ना, गोंय सगळें सोंपत येतलें. 39 याच्या बद्दल जे तुम्ही मेजरली उलयतात, जी तुमची आता आयडेंटिटी जाता, हो तुमचो एक इमोशनल, ताज्या वयल्यान तुम्ही प्रोटेस्ट केलो, हो तुमचो एक इमोशनल डिसिजन आशिल्लो या स्ट्रॅटेजीक फुडें? पळय कशें आसा, आमी 39 ए असो म्हणून पळयता. आमी पयलू पळयता गोंय. आतां गोंय जेन्ना पळयता तेन्ना गोंयचें पर्यावरण आयज गोंयांत कितलेशे विशय येता आनी ते विशयान म्हणटा तो टीसीपी डिपार्टमेंट हें सगळ्यांक गोंय काबार जाता म्हटल्यार होलसेल रितीन गोंय सेलाक काडला अशें म्हणपाक शकता. आनी तितून 39 ए अमेंडमेंट जेन्ना 39 ए अमेंडमेंट हाडलो विधानसभेन हांव आसलो त्या टायमार हांव उठोवन उलयलो. हांवें डायरेक्ट सांगलेलें की हे जे अमेंडमेंट तुमी हाडटा ते गोंयचे सर्वनाश करपाक हाडटा. परत तुमकां सांगता हे गोंयचे सर्वनाश करपाक हाडटा म्हणून. सो जेन्ना हांवें तें स्टेटमेंट केलो तेन्ना मिनिस्टर उठोवन व्हडलो बोवाळ करपाक लागलो, तुका एकट्याकूच पडलेलें ना, बाकीचे 39 आमदारांक हे जाय, तेंच्या मतदारसंघात तेंकां लँड चेंज आनी हें ते करपाक जाय असो ताणें स्टेटमेंट केलो. तुका एकट्याकूच पडलेलें ना, तुज्या आमकां पडलेलें ना, पूण आमी हें पास करता. आनी तेंच्यांनी त्या दिसा तें पास केलें. त्या टायमार खूब जाणांक कांयच कळना. तेजे नंतर आमी रेव्होल्युशनरी पक्ष जावं बाकीचे खूब जाण येवन आमी एक प्रोटेस्ट जो आसा तो टीसीपी डिपार्टमेंटान केल्लो की हें स्क्रॅप करचें म्हणून, पण तें कोणान आयकूंक ना. आनी अशें खूब जाणांनी आमकां सपोर्टूय करूंक ना त्या टायमार. पूण स्थगीत रितीन जेन्ना तेंच्यांनी ही नोटिफिकेशन आउट केली त्या टायमार आमच्या मतदारसंघांनी येयली, आमच्या मतदारसंघांनी तेंच्यांनी नोटिफिकेशन आउट केली आनी अप्रुवलय दिली, प्रपोजल्स केली, मागीर अप्रुवल दिली. आनी त्या टायमार आमच्या गांवच्या लोकांनी ओपोज केलो, एप्लिकेशन कंप्लेन्स घातली, ऑब्जेक्शन घातली, तशें हांवेंनूय ऑब्जेक्शन घातली अलॉंग विथ सगळें प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन. म्हटल्यार तो कितें आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉरेस्ट आसा, नॅचरल कवर आसा, वेटलँड आसा, सो वेटलँड बफर झोन, हेरिटेज ट्रेल आसा, वॉट एव्हर तो जो तेजो हें आसा
तो आमी तांकां दाखोवन विथ द प्रॉपर मॅपींग पयलू तेजो कसो हें आसलो, दोंगर कसो आसलो, कितें आसलो आनी आतां कितें करूंक सोदता तुमी, हें सगळें लावन हांवें ते मेमोरेंडम टीसीपी डिपार्टमेंटाक दिली, सीटीपीक दिली आनी कंटिन्युअसली आमचो फॉलोअप आसलो. तेजे नंतर आमी एसेंब्लीनूय काडलो तो विशय. एसेंब्लीन काडून जो टीसीपी मिनिस्टर आसा टीसीपी मिनिस्टराकूय दिले, मुखेलमंत्र्याक दिले, जे टीसीपी मिनिस्टर आयकनासलो तें काडून ताणें आनीक काडली, अप्रुवल्स दिली. सो तांकां हांवें लास्ट चीफ मिनिस्टराक वचून हांवें मेमोरेंडम दिलें आनी तांकां सांगलें की बाबा पळय आयज आमी तुमकां सांगता, रिक्वेस्ट करता की हें तुमी फाटीं घेयात. समज तुमी फाटीं घेयना जाल्यार फुडें आमकां कितें तरी आवाज उठोवचो पडटलो. पण ते जावन बसून एक 15-20 दीस जाले आनी तरी पूण कांय डिसिजन घेवंक ना. तेन्ना आमी ठरयलें आनी आमच्या लोकांनी ठरयलें की हेजो मुवमेंट जो आसा तो फुडें वचचो पडटलो. त्या टायमार पायें शिरगांवचे जे लोक आसात ते संघटीत जाले, तशेंच कुर्काच्याय लोकांनी संघटीत जाले, डोर टू डोर कॅम्पेन केली, लोकांक मेळ्ळे, लोकां कडेन विचार जाणून घेतले, तांकां उपोज आसा म्हणून तेय सांगपाक लागले. आनी जेन्ना उपोज आसा तो आमी सगळ्यांची सिग्नेचर कॅम्पेन करून सगळीं लेटरां जी आसा ती फुडें धाडली. 2 वेळा आमी सबमीट करपाक केले, रिक्वेस्ट केले, लोकांनी जाणटी बायलांनी हांव स्पेशली सांगपाक सोदता पांयां पडली, जी वर्तिका टागर आसा तिका पांयां पडली, सीटीपीक पांयां पडली की बाबा आमचो गांव राखा. जे आयज सेम आसा ते म्हाका तरी दिसता ते जाणट्यांक चड खबर आसा हो सेम राखपाचो. आनी पांयां पडून बसून तेंच्यांनी मात पासून काकूड केली ना. 2 वेळा जाले, 3ऱ्या वेळा परत गेले, 3ऱ्या वेळा आमी प्रोटेस्ट काडलो, हांवूय आसलो तेंच्या कडेन वचून परत अपील केली की बाबा हें बंद करा. रावले आमी, ती म्हणपाक लागली करता, कितें आसा तो तुमकां आमी रोखडेंच रिजल्ट दिता म्हणून तें कांयच दिवंक ना. मागीर आमी मिटींग घेतली की हें चड जालां. गांवांत आमी देवी सातेरीच्या प्रांगणांत भायर मिटींग घेतली आनी थंय उलयले, लोकांक विश्वासान घेतले. लोक म्हणूंक लागले, सगळे गांवकार म्हणूंक लागले की आमी एकजूट जावया आनी कितें आसूं, जिवो या मरो हें आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी तेन्ना हांवेंय तांकां प्रॉमीस केली की कितें आसूं हांव तुमच्या कडेन आसतलो आनी कोण फाटीं फुडें कितें म्हणटा आमी पळोवया नाका. जिखतले एक तर जिखतले जाल्यार एक तर मरतले अशें आमी थंय डिसिजन घेतलें. आनी त्या टायमार आमी भायर सरले. दुसऱ्या दिसा आमी एक मशाल रेली केली आनी एक बरो प्रतिसाद आमकां सभोंवतणीच्या लोकांचोय गावलो. दुसऱ्या मतदारसंघाच्या, जावं ते चिंबलाचे आसूं, जावं ते करमळेचे आसूं, कित्याक थंय मुवमेंट चालू आसले. सो लोक एक्टीव आसले आनी आमच्या मतदारसंघाचे सगळे कडले अशेच तरेचे लोक सगळे एकटे जाले आनी आमी ती मशाल रेली सुरवात केली. आनी तेन्ना आमी एक डायरेक्ट चॅलेंज केल्ली की बाबा तुमी एक तर स्टॉप करा नाजाल्यार फेस करा म्हणून. आनी तेन्ना तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. मागीर आमी नेक्स्ट डे डिपार्टमेंटान गेले. डिपार्टमेंटान आमचो प्रोटेस्ट हाडलो. तुमकां खबर आसा टीसीपी डिपार्टमेंटाचो प्रोटेस्ट फुल्लो. आनी त्या डिपार्टमेंटान बसून आमकां एश्युरन्स दिलें की सांजचें म्हटल्यार कितें आसा तें आमी तुमकां दिता म्हणून. आमी तांकां सांगलें जेन्ना पर्यंत तुमी दिना तेन्ना पर्यंत आमी भायर सरपाचें ना. आनी अचानक ती वर्टिका टावर नाच जाली. तो आमकां थंय रावचें पडलें. नेक्स्ट डे येवन तुमकां खबर आसतलें आमकां घसडून भायर हाडले. परत आमकां हंगर स्ट्रायकाचो जो निर्णय आसा तो त्या टायमार घेवचो पडलो. इट वॉज वन ऑफ अ सडन तुमी म्हणपाक शकता की साहजीक तशें जायना, फील जायना, पण आमच्या भितरल्यान ती फिलींग येली की आतां आनी कितें ऑप्शन आसा. आमी काय झगडी करपाचे हितून वचोंक शकना, पण कितें तरी जो महात्मा गांधीन एक आमकां पर्याय दिल्लो आसा तो नॉन व्हायलन्स वे. तो नॉन व्हायलन्स वे जो हंगर स्ट्रायक आसा तो हंगर स्ट्रायक आमी केलो. आनी हंगर स्ट्रायक आमी डिसिजन घेतलो की आमी वयता म्हणून. आनी तशेंच करून आमी थंयच्यान चलत वचून आझाद मैदान जो आझादीचो प्रतीक आमी म्हणटा. जेन्ना गोंयांत स्वतंत्र लिबरेशन आमचें जालें तेन्ना आझादीचो प्रतीक जो आसा तो आझाद मैदान, एक इतिहासीक आझाद मैदान, तेजेर कितें आसा तो निर्णय घेतलो आनी असो करून आमी तो हंगर स्ट्रायक सुरवात केली. हय, जेन्ना तुमी हंगर स्ट्रायक करताले तेन्ना तुमकां आमचे कोणी ब्लॅकमेलिंग बीन केलें, धमकी बीन आयली की बंद कर नाजाल्यार अशें जातलें तशें जातलें? पळय, धमकी म्हटल्यार कशें आसा, सगळ्या कडल्यान प्रेशर आसलो. कित्याक सगळे थोड्यांक अशें दिसतालें की म्हाजी हेल्थ जावं तुषार गांव जो म्हाज्या कडेन बसतलो तर तेजी हेल्थ ही डिट्रॉयट जातली, सकयल पडटली, कितें जायत फाटीं फुडें जायत अशें दिसतालें. आमच्या फॅमिलीकूय दिसतालें, मागीर आमच्या गांवच्या लोकांक दिसतालें. तांकांय दिसतालें की फाल्यां कितें जाल्यार आमचेर येतलें अशें परिस्थिती. आमच्या पक्षाचे मेंबरांक दिसतालें की बाबा ना हें करपाक जायना. पूण कितें आसलें की आमचो निर्णय एक आसलो की हें जाल्या शिवाय आमी उठपाचें ना. कित्याक समज हें आमी स्टँड कित्याक घेतलो की फाल्यां गांवांत गेल्यार आमकां परत लस जातली, मतदारसंघांत गेल्यार परत लस जातली. सो ही लस करून घेवपाची ना. आयज समज आसा जाल्यार फाल्यां कितें जाता तें जावं. आमी हो स्टँड आमचो धरून आमी एक निर्णयाचेर पावपाक जाय. परत मागीर मुखेलमंत्री थंय येयलो, स्पिकर येयलो, तेंच्यांनी आमकां आग्रह केलो की बाबा हें करचें ना. तेन्नाय आमी तांकां क्लियर कट सांगलें की जेन्ना पर्यंत तुमचें रिटर्न एश्युरन्स येना तेन्ना पर्यंत आमी कांय करपाचें ना.
तेन्नाय तांकां क्लियर जावन सांगलें की हें जें आसा तें आतांच जावना, हें कितलो तेंप जालो आमी तुमच्या फाटीक लागलेले, हें स्टॉप करचें म्हणून, पण तुमी तें स्टॉप करूं ना म्हणून हो डिसिजन आमकां घेवचो पडलो. Who is benefiting the most here in conversion of the? पळय लँड कन्वर्जनाचेर तुमकां दिसता आसतलें की आयज हो सरकार जो आसा, जावं मुखेलमंत्री आसतलो, DCP मिनिस्टर आसतलो, हे मोस्ट बेनिफिशियल आसूंक शकता. कित्याक लागून तांकां गोंय काबार जाता ते तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता, पण तुमी स्टँड घेयना. तुमी गोंय सोंपता ते काबार करता. हितून बीजेपी सरकार जावं बाकीचे तेंचे आमदारूय इन्वॉल्व आसूं शकता, कित्याक सगळे तोंड बंद करून उगी आसा. कित्याक उगी आसा? सेंट्रल गव्हर्मेंटूय इन्वॉल्व आसूं शकता, की बीजेपीचो जो सेंट्रल जे प्रायम मिनिस्टर आसूं जावं बाकीचे तेंचे मिनिस्टर आसा, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतले, हे सगळे मिनिस्टरांनी हेजो स्टँड घेवंक जाय आसलो. तुम्ही एक टायमार परिवर्तन सरकार म्हणटाले, तुम्ही खुबशी तत्वज्ञानां आमकां हांगा सांगताले आनी अजून पर्यंत ती तत्वज्ञानां सांगता. सो ती तत्वज्ञानां सांगून कितें फायदो? आयज संस्कृतीची भावना तुम्ही हांगा गाजोवन दाखयता. आयज खुबशे उलयता आसतना संस्कृतीची सांगता. अरे तुम्ही संस्कृतीच धरिना. तुम्ही आमचो जी पिळगेन राखलेली जी संस्कृती आसा, आयज प्रत्येक गांवाच्या दोंगरांनी ती संस्कृती आसा. आमी आमच्या पांया गांवांत वचून पळयत जाल्यार थंय आमचो इल्लोसो जो म्हाताऱ्याची घुमटी म्हणटा, ती घुमटेचे कडेन संस्कृती आसा. ती संस्कृती राखपासाठी तुम्ही आयज ह्या बिल्डरांक विकून काबार करूंक सोदता. हे भायले कोण बिल्डर येता आनी मॅक्सिमम 90% जे हे आसा ते भायले बिल्डर येयल्ले आसा. आनी तांकां मात्तूय पडलेलें ना की बाबा आमची संस्कृती ते उरतली म्हणून. आयज आमचे जे राखणदाराच्यो वाटी आसा, त्यो वाटी सहज भोंवतणी भोंवता. तुमकां खबर आसतलें कशे राखणदार भोंवता ते. त्यो वाटेंचेर आडो येयल्लो आसा. सो हे तुम्ही करपाक सोदता हो प्रश्न पडटा. कित्याक जेन्ना तुम्ही बीजेपीचो जो सरकार घडिल्लो तेन्ना आनी आतां पासून तुम्ही एक घोशणा दिवन वयता, पण घोशणा दिवच्या फाटल्यान कितें चल्लां? ही कसली फोटिंगपणां चल्ल्या? ही गोंय काबार करपाची अंधधुंदीचो कारभार सद्याक चल्ला. कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जमीन ज्यो आसा ते लँड यूज चेंज जाता, कन्वर्जन जाता, आनी हे थांबपाक जाय. हे जे दोंगर आसा, आमचे फॉरेस्ट आसा, हे राखून दवरपाक जाय. शेतां भाटांय राखून दवरपाक जाय. आनी हेका लागून ह्या सरकारान नियंत्रण जें आसा ते सारकें दिवपाक जाय. आयज नियंत्रण दिना, बट कोण चोरी केल्ली आसा तांकां रिवॉर्ड्स दिता. ही परिस्थिती जाल्या. सो हे बंद करपाचे. आनी हांव गोंयच्या युथाकूय अपील करता की गोंयचे युथ समज आयज उठना आनी हे अशें चलपाक दिलें न्हू जाल्यार आमकां फुडें कांय मेळपाचें ना. भुरग्यांक आयज तरणाट्यांक भायर वयचें पडटा. हांगा गोंयानूच आमकां जॉब मेळपाचें ना. तुमी पळयता आसतलो फर्स्ट होम, सेकंड होम, थर्ड होम गोंयांत जाता. इंडस्ट्रीज गोंय आसा, इंडस्ट्रीज गोंयकारांक कामां मेळना. गव्हर्मेंट हितून बसून आयज भायले घुसलेले आसा. सो ही परिस्थिती कित्याक लागून जाली? तुम्ही पळया MPT आसा, गोवा शिपयार्ड आसा, हांगा बसून गोंयकारांक कामां मेळना. गोंयान रेल्वेज आसा, बँक्स आसा, आयज बँक्सान हिंदी उलयता, आयज गोंयकारांक कित्याक मेळना? सो ही जी परिस्थिती आसा ही सरकारान निर्माण केल्ली आसा. सरकाराक फक्त बुलोवपाचें आसा. आयज सरकार एक टायमार जो बीजेपी म्हणटालो की 5,000 भत्तो दितालो म्हणून अनएम्प्लॉयमेंटाक, खंय आसा? कांयच दिना. 15 लाख दिता म्हणटाले, खंय दिल्या? काय दिना. सो हे फोटिंगपण आसा ही आमच्या युथांनी चिंतपाक जाय. आता अनएम्प्लॉयमेंट लिस्टार इंडिया टॉपमोस्ट, गोवा टॉपमोस्ट आसा अमंग फर्स्ट फेव इंडिये भितर. हाजें रिजन कितें? हेचो रिजन इतलोच आसा की आमी नाका जाल्लो सरकार हाडला. जो सरकार फक्त भोपके मारता आनी तो सरकार फक्त जॉब फेअर करता आनी पयशे खाता. जे इव्हेंट करता तांकां कोट्यांनी पयशे मोडटा, पण ग्राउंड लेवलाचेर जेन्ना कामां मेळपाक दिवपाचे आसता तांकां कामां मेळना. आनी हांगा फेवरिजम जे चल्ला त्या भशेन हें जाता. पण तें जावपाक जायना. बेसिकली जेन्ना इंडस्ट्रीज जेन्ना हाडल्यो तेन्ना गोंयचे जमनी म्हणल्यार आमचे गांवकारांच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो दिल्यो. कित्याक लागून दिल्यो? कित्याक आमच्या भुरग्यांक कामां मेळटलीं. पण आयच्या डेटीन कशें जालां, आयज ते गोंयकारांक कामाकूच घेयना. ते म्हणटा कितें ना गोंयकार नाका, दुसरे भायले येता तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिता. ते आपणाचे गांवचो कोण एकटो HR येता, कोण मॅनेजर येता, तो भायसून कोण येता तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिता. आमी म्हणटा कितें पयलू आमच्या गोंयकारांक प्रिफरन्स दिया. गोंयकार समज ना नाल्यार मागीर तुमी दिया. पण आयज गोंयकार वयता तेजी CV पळयता, गोंयकार भायर. ही रियलिटी आसा. आमकां वचून खूब जाणांनी सांगलें, दूख दिसता की हो सरकार जो आसा, आमी सरकार मिनिस्टरांकूय सांगलें, CMकूय सांगलें हें चल्लां म्हणून, मात कोणाक काय पडलेलें ना. ते म्हणटा कितें सरकार आमचो, आमी चलयता सरकार. दॅट इज द रियलिटी. बिकॉज ते खंयच्यान कितें तरी पावयता. आनी हें आयज गोंयकार चिंतना. म्हटल्यार गोंय इतलें ल्हान आसून पासून गोंय अनएम्प्लॉयमेंट रेशन नंबर 1 जाल्लें आसा. हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार अपयशी ठरला आनी तांकां आमच्या तरणाट्याच्या नवीन पिळगेचें कांयच पडलेलें ना. रिसंटली ते स्टेटमेंट केलें की 22,000 जॉब दिता आनी कितले जॉब दिता. खंय गेले ते जॉब? नापुरती अनाउन्समेंट जाता. आमी आयकता गेले 5 वर्सांनी अनाउन्समेंटाच जाता, कामां सारकी जायना. सो ही सगळी फोटिंगपणां आसा. ही फोटिंगपणां बंद करपाक जाय.
डू यू थिंक गोंयांत आतां कास्ट बेस्ड रिलीजन बेस्ड वोटिंग जाता? पळय गोंयांत तरी म्हाका तरी दिसना की इतल्या प्रमाणात कास्ट बेस्ड जावं रिलीजन बेस्ड वोटिंग जाता, पूण बाकीच्या स्टेटींनी तशें जाता. पूण गोंय जें आमी पळयता की सगळे एकजुटीन रावता, एकजुटीन एकामेकाचो सन्मान करता आनी कोण बरें काम करता ताका निश्चितपणे गोंयकार रिवॉर्ड दिता, जिखून हाडटा. पण गोंयकारांनी आयज चिंतूंक जाय की पळय एक मनीस समज बरें काम करता तो आनी कितें करता, पण ताजो पक्ष कितें करता, पक्ष गोंय विकूंक सोदता काय कितें, हो प्रश्न पडटा. हांव तेंच म्हणटा की ते कित्याक तांकां सांगना ह्या पक्ष जो आसा, फॉर एक्झाम्पल बीजेपी आसा, त्या आमदारांनी त्या बीजेपीक सांगपाक जाय की बाबा हें तुमी करता तें रॉंग म्हणून, तुमी तोंड बंद करून आसा. आयज प्रत्येक पक्षाचो जो हें आसा कित्याक तोंड बंद करून आसा, तोंड बंद करूं नाका, ओपन करा. गोंय समज आमकां फुडें जाय, आमी आयज आमदार आसतले फाल्यां आसचीना, सांगूं शकना. लोकांक समज दिसलें नाका म्हणून तो मतां मारची ना, पूण गोंय आनी गोंयकार उरपाक जाय हें तुमकां दिसता काय ना? गोंयांत गोंयकार उरतले जाल्यार हेंच्यांनी तोंडां उगडीं करून ओपन करून उलोवपाक जाय. आमी उलयतली अशें ना, सगळ्यांनी उलोवपाक जाय आनी तेकाच लागून निवडून दिल्या. म्हणजे खूब जाण कॅथलीक फ्रेंड्स आनी ती म्हणटात की हालीं तांकां खूब अशें मायनॉरिटी फील करता इन गोवा. वाय दॅट? पळय तें कशें जाल्लें आसा, आयज बीजेपीन हें क्रिएट केलां की डिव्हिजिव्ह पॉलिटिक्स हो प्रयास जो आसा तो बीजेपीन सुरवात केल्ली आसा. हें गोंयानूच गोंयच्या भायरूय तुम्ही पळयता आसतले डिव्हिजिव्ह पॉलिटिक्स बीजेपीच्या हितून डीएनएन आसा तशें हें जालां. आनी आयचे डेटीर जेन्ना गोंयांत त्या पद्दतीन तो प्रयास चालू जाता, एक हिंदू खत्रे में हे कोण म्हणटा, कॅथलीक खत्रे में कोण आनी कोण म्हणजे हें सगळें जे डिव्हिजन आसा मुस्लिमांचेर आनी आसा, सो अशें त्रिकोणी हें करता, तितून पोलरायज जावपाचें आनी तितून बीजेपीकूच चान्स पडपाचो. हें अशे तरेचो जो गेम रचयता लास्ट मोमेंटाक मागीर बंदची जाता. अशें जावपाक जायना. आमी गोंयांत हेच्या पयलीं अशें केन्नाच जायनासलें. गोंयांत सदांच हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, कॅथलीक आसूं, एकटे रावन आमी एकामेका वांगडा जुळोन खंयचेय आमचे धार्मीक कितें परंपरा आसा ते एकामेका वांगडा सेलिब्रेट करता. अजून पर्यंत ते तशेंच आसा. आनी अशें समज डिव्हिजीव ट्राय करपाक गेले जाल्यार फुडें आमी लोकांक कितें फुडली जी आमची जनरेशन आसा तांकां कितें सीख दितले. सो बीजेपीनूय चिंतपाक जाय की बाबा तुमी कितें करूंक सोदता, की झगड्यांचो वातावरण क्रिएट करपाक सोदता आनी कित्याक लॉ एंड ऑर्डर तुमचे कडेन आसा, सगळे ए टू झेड तुमचे कडेन, यंत्रणा सगळी तुमचे कडेन आसा, तुमी ना म्हणपाक शकना. सो अशें हें फिलींग तुमी जशें म्हणटा तशें आमकांय फिलींग येता की आयज आमच्याच धर्माचे, आयज हांव हिंदू पण म्हाज्याच धर्माचे राखणदारांचे जागे काबार तुमी केले, आमच्यो घुमट्यो काबार केल्यो, आमच्यो देवळां सोंपयलीं. सो हें तुमी कांयच पळयना. आयज समज हें जो रोड जो आसा, रोड वायडनींग जालो, रिजनल प्लॅनान रोड वायडनींग दाखयल्लो आसा, 15 मीटर, 20 मीटर, 25 मीटर अशे रोड दाखयल्ले आसा. तेन्ना आमची देवळां पासून म्हणून येतली, आमची चर्ची म्हणून येतली, आमची मॉस्क म्हणून येतली, हें कपेलां फुलीज हे घुमट्यो आसा त्यो म्हणून येतल्यो. सो हितून जबाबदारी कोण? सो हो सरकार जो आसा हो नांवा पुरतो उलयता पूण करपाक नाका. तुमकां पयला आसतलें हांगा पर्वरी पासून कशें हें जालें, खापेश्वर देवाचें शिफ्ट करपाक जाय, ह्या लेवलाचेर ते पावले आसा. सो हें जावपाक जायना. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना एकजूट प्रमाणे एकटे रावनूच आमकां फुडें गोंय चलोवपाक जाय, गोंयकार युनायटेड रावपाक. What is the biggest threat Goa is facing right now? बिगस्ट थ्रेट हीच आसा की गोंयच्यो जमनी व्हेरी फास्ट पिसीन काबार जाता. गोंयकार आयज समज एकटे जायना, 2027 इलेक्शनूय लागीं पावलेलें आसा, आमी समज एकटे जायना आनी आमकां समज अशें दिसता की बाबा ह्याच सेंट्रल पार्टीज जावं सेंट्रल हें हाडून आमी गोंय तांकांच दिवया जाल्यार फुडें आनी कांय जावपाचें ना. स्ट्रेट फॉरवर्ड अशें जातलें की बुलडोज घालतले. आयज तुमी पळयता प्रत्येक कडेन प्रोटेस्ट जाला, कारापूरचो पळय प्रोटेस्ट चालू आसा, थंय लोडा म्हणून व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. अशें प्रत्येक गांवांनी प्रोटेस्टूच कमी करपाक उरतले, हो सरकार हाडटले आनी आमकां सगळ्यांक बुलडोज करतले. जागो लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट. लँड एकदां गेलो तो परत येवपाक ना. फाल्यां दुसरे स्टेटीचे कोणी येतले तो लँड घेतले, पूण तो लँड आयज आमचे कडेन तुमचे कडेन कोणा कडेन आयज ती परिस्थिती ना की जागो घेवपाक. जाग्याची रेटी खंय पावल्या, पर स्क्वेअर मिटर 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, 1 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटर, 3 लाख पर स्क्वेअर मिटर अशी जाग्याची रेट गोंयांत पावल्या. सो इमॅजिन करा, दिस इज द बिगस्ट थ्रेट टू गोवा. आयज 39 इयर्स जो आसा तो बिगस्ट थ्रेट टू गोवा आसा. आनी आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावन आयज सगळे फाटीं फुडें सोडून गोंयकार म्हणून युनायटेड रावना जाल्यार हो सरकार जो आसा हो गोंय काबार करतलो. फुडें गोंय जें आसा तें मेट्रो सिटी जातलें. तर हे गोंयकारांक चिंतपाक जाय की आमकां गोंय मेट्रो सिटी करपाक जाय
गोंय एज अ पॅराडायज बरें आसा ते तशें दवरपाक. जस्टीस फॉर रिबेलोचो इनफ इज इनफ मुवमेंट तुमच्या आयडियोलॉजी कडेन सिमिलर आसा ताजे बद्दल तुमचें ओपिनियन. हय, आमी जस्टीस फॉर रिबेलो सरान जो मुवमेंट सुरवात केल्लो आसा एक बरो पैकी मुवमेंट आसा आनी आमी तांकां आमचो तेंको जो आसा जेन्ना मिनिस्ट्रेगांतल्यान तेंची पयली मिटींग जाली तेन्ना आमी आमचो तेंको जो आसा तांकां दिलो आनी जे 10 चॅटर्स तेंच्यांनी आउट केले तेच चॅटरांक फूल फ्लेज आमचो सपोर्ट ते आमची आयडियोलॉजी आनी जे पॉयंट्स तेंच्यांनी रेज केल्ले ते ऑलमोस्ट सिमिलर आसा आनी हे आमी बरें पयलू म्हटल्यार 2017तल्यान आमी हे पॉयंट्स रेज करताले. तेंच्यांनी जेन्ना हो नेतृत्व घेतलो आनी फुडें येयले तेन्ना आमकां दिसलें की तेंचे आयकोचें आनी हे आमी तांकां तेंको दिवचो आनी सपोर्ट करचो म्हणून. रिसंटली सांताक्रुजान आमी मिटींग जाली तेन्ना म्हाका तेंच्या स्पेशल स्पीच दिवपाक लागून आपयलो आनी ज्या तरेन लोकांचो हे दिसतालो एंगर दिसतालो की हे हो जो सरकार आसा तो गोंय कशें काबार करपाक सोदता तेजे बाबतींत प्रत्येक जाण थंय उलयताले. तो एक आयज आमकां होप आसा की हें जें चल्लां गोंयांत तें बंद करपाचें आनी अशें आयज त्या मनशाक जस्टीस फॉर रिबेलो सराक पासून हांगा देंवचो पडलो ऑन ग्रावंड. कित्याक लागून कित्याक तांकां पासून दिसलें की गोंय काबार जाता. सो हांव मागता की गोंयकारां कडेन की आमी जें बाकीच्या कितें आमचें आसतलें तें एक टायमार मातशें फाटीं दवरुया आनी गोंया खातीर आमी झुजया. हाऊ डर्टी इज इंडियन पॉलिटिक्स रायट नाव? पळय, पॉलिटिक्स डर्टी म्हणटलें सगल्याक आसा. आमी जेन्ना स्टार्ट पासून केल्ले तुमी कितें करतले काय म्हणून म्हाकाय प्रश्न येतालो, क्वेश्चन करताले ते डर्टी पॉलिटिक्सान तुमी कितें करता. पण समज आमी डर्टी पॉलिटिक्सान तो चिखोल आमी क्लीन करपाक वचना जाल्यार तो चिखोल आनीक वाडटलो आनी आनीक वास येतलो म्हटल्यार आनीक हळशीक जातली. सो ती हळशीक मातशी तरी आमी सांबाळपाक जाय, ती क्लीन करपाक जाय आनी ती क्लीन कोण करपाक शकता? तरणाटे म्हटल्यार एक न्यू जनरेशन जेंचे तकलेन न्यू कितें तरी येता. आमी पयलूच्या हितून समज तें धरलें आनी तेंच चलोवपाक लागलें जाल्यार तें स्टॉप जावपाक जाय. तशें करतलें हांव लोकांक आमच्या तरणाट्या कडेन पयलीं म्हटल्यार अपील करता की आमी फुडें सरपाक जाय विथ द गायडन्स ऑफ आमचे आयडियाज. कोणाचे बरे बरे तेंचे एक्सपर्ट एडवायज आसा ते एक्सपर्ट एडवायज घेवन आमी फुडें सरपाक जाय आनी प्रत्येक तरणाट्याक एक प्लॅटफॉर्म घेवन तो फुडें या. हांव कितलेशे आयज आमी पळयता की यंग जनरेशन आयज उलयता, व्हिडियोज काडटा, रिल्स काडटा, ते आपणाचे जे हे आसा फिलींग आसा, व्ह्यूज आसा ती व्यक्त करून सांगता आनी ती त्या तरेनूच एटलिस्ट त्या तरेन तरी तुमी उलया. ग्रावंडार पासून येता नाजाल्यार एटलिस्ट व्हिडियोज तरी काडून हें कितें चल्लां तेजेर अगेन्स्ट उलोवन तुमी सांगा. दिवसाचेर म्हाका याद जाली आतां जेन्ना हे कॉर्पोरेट मुवमेंटान जेन्ना युथान आपलो आवाज उखल्लो खूब लोकांनी तांकां एंटी नॅशनल म्हणलें. अशें सुद्दां म्हणल्यार आत्तां हांवें हो पॉडकास्ट जावचे पयलीं हांवें टायम आय वॉज जस्ट गोईंग थ्रू हांवें I just came across a video and they म्हणटाले की some of them have connection with Pakistan, so I have no idea. So हाजे बद्दल what is your opinion? पळय कितें आसा, हांव ते हांवेंनूय पळयल्ले ते रिल्स आनी व्हिडियोज जे घालताले ते आनी इट इज स्ट्रॅटेजीक मूव बाय द बीजेपी. कित्याक तांकां तो मुवमेंट वयर सरता तो हें पसना. कित्याक आमच्या टायमार वचून आमी जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्ना वचून अशें हे एंटी नॅशनल, हे अनकॉन्स्टिट्युशनल, हे आनी कितें अशें आमकां खुबशे कोंकणी रेव्होल्युशनरी गोन्स सुरवात जेन्ना जाली जावं रेव्होल्युशनरी गोन्स म्हणून बेश्टे आमी जे एनजीओ तेन्ना सुरवात जाली तेन्नाय आमकां अशेंच अनकॉन्स्टिट्युशनल, एंटी नॅशनल आनी कितें कितें ते घालताले. आनी आतां वचून सेम चालू आसा कित्याक ते आतां भियेल्ले आसा. जेन्ना असो मुवमेंट जेन्ना जाता यूथ आपूण जावन भितूर सरता कित्याक ते जे ऑटोमॅटिकली जेंचो फावंडर आसा तेणेन दाखयलें की बाबा खंयचे खंय कितें आसा, खंयचे कंट्रीचे आसा. कित्याक आतां आमी ते लॉले न्हू, आतां मिडिया हेजेर सगळें कळटा. आमी कितेंय उलयलें म्हूण जायना, ते पयलू उलयता भाशणां दितले 15 लाख दिता मागीर 15 लाखाचें कांयच ना. सो जो ब्लॅक धन देश में लायंगे आनी धनूच ना, धन आसा तोय पळयता. सो असल्यो गजाली करता. आयज म्हाका दिसता यूथ आमचे जे आसा ते नॉलेजेबल आसा. तांकां जे सोशल कितें चल्लां तें खबर आसा, ते पळयता. कितें खरें कितें फोड हेंय तांकां कळटा. कोणूय कितलोय ट्राय करून फोटींग कितें सांगपाक, पण युथाक आयज सेन्सिबल आसा, शिकलेले आसा आनी युथांनी आपणाची तकली जावची ना की हे फेक प्रोपगंडा जे रन जाता सोशल मिडियाचेर जाता जावं टेलिव्हिजनाचेर जाता हे पळोवचे. So we'll have a quick rapid round wherein I will give you 3 seconds to answer each question. You have to either there are options you have to choose or you have to give 1 or 2 words answer. Okay. 8 questions asat, at least 5 you have to read, 5 you have to reply within the time.
then we are going to give you a voucher. If you win. Okay. First time I'm good. Okay, are you good to go? Yeah. One politician you would love to have dinner with. 3 seconds you have. I won't have a dinner with any politician. Okay. One politician you would never like to be stuck with in a lift. Again, how? Okay, 3 seconds are done. BJP or Congress? No one. Okay. Power or principles? Principles. Protest or negotiation? Protest. One political myth people still believe in. Ethics. Elaborate. If you stand for truth, then people will definitely believe in you. One issue in Goa that deserves more attention. Land rights. One leader you respect even if you disagree with him or her. Manoj Parab. Thank you so much for joining us for this quick rapid fire, which was less than 1 minute. So this is a small memento for us for being part of our podcast, and we will also WhatsApp you a voucher which will be given to you by Tara because you answered 5 answers quickly. Thank you. One last question: if any Goan youth who is in his 20s or a female who is in her 20s want to enter Goan politics, what are you warning her about? No, you have to do a lot of groundwork, and you should be very much hardworking. And you need to stick to your principles, because what happens in between, a lot of things will come and go. People will say a lot of things that you have to do that. So some unwanted things also may come in. So you have to stick to your ethics, your goals, and your principles. That's the biggest thing. And you need to be very much hardworking. You can't and you need to be patient. The patience is very important, because without patience, you won't be able to win the race. Have you felt like giving up on politics? Not really, but sometimes we feel that it is somewhat downfalls, but still we try to fight back. केन्ना लोकांकडल्यान असो disheartened बीन जाला? लोकांकडल्यान डिसअटेंड केन्ना जाता जेन्ना निवडून येना आमचे, कित्याक वी हॅड एक्सपेक्टेड इन 2022 दॅट लॉट ऑफ सीट्स विल कम, आमची परिस्थिती येतली म्हणून ते जावना. परत लोकसभा इलेक्शनाकूय आमकां तितले सिटां मेळोंक ना, झेडपी इलेक्शनाकूय आमकां सिटां मेळोंक ना. सो तेन्ना मातशें डिसहार्टेड जालें, कित्याक खुबशे आमचे रेव्होल्युशनरीज तेंचें काम जें आसा तें काम व्हॅल्यू जावपाक जाय आसलें अशें तरी म्हाका दिसलें. लोकांनी तो रिस्पेक्ट जो आसा तो दिवपाक जाल्लो, कित्याक एक जें काम करून मागीर बॅकफुटार वयता मातशें फील जाता, कित्याक आमी ते पयशे आनी हे ते पॉलिटिक्स ना. आमचे पॉलिटिक्स एक क्लियर आनी क्लीन पॉलिटिक्स आसा, आनी हे पॉलिटिक्स समज फुडें बरे तरेन व्हरपाक जाय जाल्यार म्हाका ते दिसता की अशेंच तरेन म्हणल्यार गोंय आमी रेव्होल्युशनरी पक्ष जसो व्हरता तशें बाकीच्यांनी चिंतूंक जाय की आपुलकाय धरून हें काम करपाक. जर तुमकां काँग्रेस या बीजेपीन मिनिस्टर पोजिशन दिता म्हळ्यार विल यू एक्सेप्ट? नॉट रियली, कित्याक मिनिस्टर जालोच म्हणून जायना. आमकां लोकांची कामां करपाक जाय. आमी कितें म्हणटा की ज्या तरेन जे सिस्टम आसा, आतां फॉर एक्झाम्पल तेंच्यान सांगलें की आमकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील पास करता, आमी लँड प्रोटेक्शन बील पास करता. दॅट इज वॉट वी नीड. हांगा अशें न्हू की विरेश बोरकर मिनिस्टर जालो आनी थंय तो उरलो. मिनिस्टर जावन हांव करतलो कितें, परत तेंच्यातून हें करतलो ना. बट तेंच्यान फाल्यां सांगलें की आमकां हें बिलां पास करून दिता, आमी लँड प्रोटेक्शन दिता, आमी 39D स्क्रॅप करता. दॅट इज इम्पॉर्टंट. विचावर गव्हर्मेंट आयज आमी बसून डिमांड करता की ही जी बिलां आसा ही पास करची, कितें बरें गोंया खातीर आसा तें हाडचें. आनी डेमोक्रेटीक वेन तेंच आसता की तांकां एकाचें दिसता ते कितें करता बरें करता. आतां ते 39D बरें दिसता तांकां, पण आमी सांगता ते 39D सारकें न्हू म्हणून. कित्याक सारकें न्हू, कित्याक यू आर डॅमेजिंग आवर इकोसिस्टम. सो दॅट इज द वे. But whenever they are not realizing, people should come out and show them their place. That is very important. ते समज जालें जाल्यार फुडें it will be very good. Your last message सगळे तुजे गोंयकार बाबू. पयलो सगळ्या गोंयकारांक निश्चय जो आयज म्हाका आपयलो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच सगळ्या गोंयकारांक एक मेसेज दिवपाक सोदता की आमी समज गोंया खातीर उठपाक जाय नाल्यार आयज उठोवंक जाय. आमी फाल्यां म्हणून रावले नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकार उरपाचें ना, गोंयचें अस्तित्व उरपाचें ना. आयज खुबशे गोंयकार गोंय सोडून भायर वयचें पडटा, शिकपाक जावं कामाक जावं धंद्याक. हें बंद जावपाक जाय. आमी गोंयांतूच रावपाक जाय, आनी गोंय आमी फुडली जनरेशनाक कशें आमी रिबिल्ड गोवा म्हणटा, कशे तरेन आमी रिबिल्ड करूंक शकता तशें आमी करपाक जाय.
ज्या तरेन गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सद्याक चल्ल्या ती थांबपाक जाय. तशेंच जो जागे आसा हे जागे आमचे राखपाक जाय. कामां धंदे गोंयकारांक मेळोवपाक जाय. सो उठा गोंयकारांनो आनी फुडली पिळगी जी आसा ही आमचे जे काम आसा ते पळयतली. समज आमी आयज उठना जाल्यार फुडले पिळगेक आमी कांयच दवरपाना. देव बरें करूं. Thank you so much Thank you. आमकां जॉईन जावपा खातीर आनी आपले वेगवेगळे टायम दिवपा खातीर आनी तुमचे ओपिनियन शेअर केले. थँक्यू. Thank you so much for joining us today. I hope you have loved our conversation. It was great to have Sir Viresh Borkar with us. I hope you have also enjoyed it. If you have enjoyed it, then please don't forget to like, subscribe and follow. Also, you know our favorite location. In case if you are looking for a best premises, then do come at Terra Restaurant and Ocean Palm Resort. Thank you.